जेबियो तुम्ही सेफ शोरांव हेज्या वतीन तांकां सेंड ऑफ दिवपाक येयलेले आयज तर कित्याक दिसलें तुमकां सेंड ऑफ दिवचें ना? सेंड ऑफ दिवपाचें कारण खूब आसा. एक म्हणटा पळय तो मेन एक गूड आनी बॅड आहा. आमकां एक खुशालकायेचे फिलींग जाता की आमची भाव भयणां दिल्ली वयता. टुराक वचना ती, लेजराक वचना, एडवेंचराक वचना. ते आपणाचे हक सरकारा फुड्यान दाखोवंक सोदता की एंड द नॅशनल मिडिया तेंच्या फुड्यान दाखोवंक शकता. त्यो कारण जावन आसा की आमचो सॅड पार्ट म्हणटा पळय तो आमचो शेरकार पळय आहा हेका तेणी दोळे धागल्या, तोंडां बंद केल्या, कानाक गुड्डे मारल्या. तेचे मागणी म्हणटा पळय ती तेणी पेश केली. कोर्टान मॅटर आहा, कोर्टानूय तेंची दारां बंद केल्ली खंय आहा, चालू आहा म्हाका दिसता. होपफुली तेंच्या आमचो हायकोर्ट आहा पळय तो ताका डिसिजन बरें दिवचें म्हजे एक मागणी आसा. आनी मेन म्हणटा पळय ते 100 डेज जावपाचे आहा आनी 100 डेज जायसोर शेरकारान एक जाप काडूंक ना. आमदारान आमचो पळय प्रेमेन शेट आहा तेणे एक जाप काडूंक ना. तेंच्या थिंगा आंदोलनाच्या जाग्यार वचोन तांकां सिंपथी पासून दाखोवंक ना. रेप्रेजेंटेशन दिल्या उपरांत पासून CM पळय आहा आमचो तो ह्या विशयाचेर एक जाप काडूंक सोदिना. And TCP minister is the main one who has actually stirred this entire situation. आता कितें जाला आमी चोडणेकार, we belong to the same constituency, and what affects our brothers and sisters in Sarwan Karapur is definitely going to impact us, if not today, in the near future. And main कारण म्हणल्यार एक ब्रिज जावपाचो आहा, हे प्रपोजल हा घातला सरकारान. सेकंड म्हणटा पळय ते रियल एस्टेट आनी बिल्डर लॉबी पळय आहा तेणी आपणाचो हक घातलेलो आहा. म्हणजे दे हॅव ऑलरेडी कॅप्चर्ड लँड इन शराव, probably in Mayam, and definitely as Lodha has taken almost 5.5 lakh square meters in their village. त्यांचे नॅचरल रिसोर्सेस, त्यांचे पळय वॉटर, इलेक्ट्रिसिटी, त्यांचे आयडेंटिटी इज ॲट स्टेक. आज तांकां जाल्यार फाल्यां आमकां आहा. इट इज क्वायट ऑब्वियस where there is a puddle there will be a ripple, and the ripple effect म्हणटा पळय तो चोडणेकारांक मोठो फॉर भाशेन लागपाचो आहा. तर आतां गोंयकारांक न्याय हांगासर मेळना, आमच्या स्टेटीन मेळना, आनी हो न्याय मागपाक तांकां दिल्ली धांव मारची पडटा. तर तुमी काय कितें पळयता? पळय एक्चुअली ही गरजूच नाहली. जरी तर सरकार पळय आमचो आहा तो आमच्या लोकां खातीर वावुरतालो एंड जस्टीस दितालो जाल्यार. पूण म्हाका दिसता सरकारान आमच्या ह्या सरकार प्रेझेंट डे सरकाराक लोकांचे पडलेले ना. लोक तांकां 5 वर्सांनी एकदां ना दोन फावटी जाय पडटा. इलेक्शनां येता पळय तेन्ना पंचायतीची जावं, जिल्हा पंचायतीची जावं, नॅशनल इलेक्शन आमचे लोकसभा आनी लोकसभा आनी आमचे विधानसभेचे तेन्नाच जाय ते. तेन्ना आनी दुसरें म्हणटा पळय ते आमच्या हिंगा गोंयान लायक रेस्ट ऑफ इंडिया पार्टी पॉलिटिक्स चलता. पार्टी पॉलिटिक्स सगळें पाड घालता. वी डोंट हॅव प्रॉब्लम्स when you are dedicated to a party, but when you stand in the interest of a party rather than the interest of your own people, there is a point where you have to stop and introspect. Like introspect करचे पडटा. बाबा आमकां कितें इफेक्ट जातलो? Is this good for us? Is this good for our next generation? What will our children say? What will our grandchildren say? तो एक मेन इश्यू जाल्लो आहा हिंगा आमच्या गोंयांत. इफ वी एक्टिविस्ट एंड आमचे पळय हे प्रोटेस्टर्स फाल्यां फाटीं सरत गोंयांत 2 वर्सां मॅक्सिमम 3 वर्सांनी काबार जातले. आमची आयडेंटिटी वयतली. रेस्ट ऑफ इंडिया पळय जाता तितले हिंगा घोडांक लागतले. जावंक स्टार्ट जाले आनी इनफ इज इनफ मुवमेंटान एक आवाज घातला लोकांच्या फुड्यान. दे हॅव put an announcement out to the public. I sincerely request every single Goan, irrespective of your party, irrespective of your religion, your caste, your social status, kitne jaun, come and attend that public meeting and show your support, because you're not showing your support only to these people, you're showing your support to yourself.
to protect your own identity and to protect your own future and the future of your children. Thank you.